उपचारा खातीर अमेरिकेक आशिल्ल्या मुख्यमंत्री पर्रीकारानूय व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगावरवीं कार्यकर्त्यांक संबोधन केले। तब्येतीच्या कारणा खातीर उपचारा खातीर हांव भायर आसल्यामुळे तुमच्या भितर मेळूंक शकून ना, पण म्हजे चल्लेले उपचार बरे यशस्वी जाता हे पळोवन म्हाका अशी अपेक्षा की येणाऱ्या काही आठवड्या भितर हांव तुमच्यान परत एकदा नेटान सहभागी जावंक शकतलो। ती वर्ष अत्यंत महत्वाच्या कारण 2019ची लोकसभेची निवडणूक ही फुडल्या वर्षाच्या एप्रिल मे म्हयन्यात जावपाची आसा आणि देशान आमकां प्रधानमंत्री म्हणून नरेंद्र मोदीजी हांची परत एकदा सरकार स्पष्ट बहुमतान हाडपाचें आसा आणि हे करतलो जाल्यार गोंयच्या दोनूय मतदारसंघांच्यान मोठो विजय मेळोवपाची गरज आसा। ताच्या खातीर हांव तुमकां सगळ्यांक आवाहन करता की तुम्ही आताच पासून तयारी चालू करा, म्हणजे गोंयचे दोनूय सीट आम्ही भारतीय जनता पक्षाच्या नरेंद्र मोदींच्या सरकाराक आम्ही दिवंक शकतले।